Honorable Member Sankalp Amonkar. Speaker Sir, Ayes Madheri Vachara Chair, Vishay Chair, Ayes Amche Khubshe Kalikani, Anga Ulaap Kellele Asa. In Saglani Amka Sanglele Asa, Madheri River is the lifeline of State of Goa. Sarkhe Asa, Speaker Sir, Ayes Amka Saglang Dista, Madheri River Ke Diversion should not be allowed at any cost. The main reason, in the interest of the livelihood of the people of Goa, who depends on the water of the Madheri River for their survival, no diversion of Madheri water should be allowed. Ayes Janna Ya Amcha Bakicha Kaligzan Sakai Fude Ulele. And खूब जणांनी हांगा मेन्शन केले कित्याक आयज आमच्या गोंयान ऑलरेडी वॉटर शॉर्टेज आसा म्हणून आयज कितले जाणे हांगा उरलेले आमच्या PWD मिनिस्टरांनी तांकां रिप्लाय दिले आमी जाता तितले प्रयत्न करतले म्हणून उदक दिवपाक लागून आयज आमकां खबर आसा हो गंभीर विशय आसा कित्याक गोंयान आयज उदकाची शॉर्टेज आसा जेन्ना आमकां सगळ्यांक खबर आसा जेन्ना गोंयान ऑलरेडी उदकाची शॉर्टेज आसा जाल्यार खंयचो गव्हर्मेंट एलाव करूंक शकता बाबा आपलें जें उदक येता आमच्या गोंयान तें डायवर्ट करपाक दिवपाक आयज जें ऑपोजिशन क्लेम करता आयज जें ऑपोजिशन सांगीत आसता कितें गव्हर्मेंटान आमच्या CM-न उदक डायवर्ट करपाक लागून एलाव केलें म्हणून हें तांकां सांगपाक सोदता कित्याक आमचें गव्हर्मेंट इज व्हेरी सिरियस कितें बाबा हें उदक कशें आमी एलाव करपाना डायवर्ट करपाक लागून आयज खरो विशय आसा म्हणटा तो आमी ऑपोजिशनाक विचारपाची गरज आसा आयज बाबा ह्या म्हादयीचे इशुआचेर ते सिरियस आसा काय ना म्हाका तर खंयसून दिसता जाल्यार हांव तुमकां डायरेक्ट सांगता ऑपोजिशन आयज सिरियस ना दे आर नॉट सिरियस आयज जेन्ना गव्हर्मेंटान आमच्या CM-न फुडाकार घेवन एक ऑपॉर्च्युनिटी दिलेली सगळ्या ऑपोजिशनाक एकठांय जावपाक लागून हो जो विशय आसा तो इंडिव्हिज्युअल विशय न्हू या पॉलिटिकल विशय न्हू हो आमचो गोंयकारांचो सर्वायवलाचो विशय आसा आनी जेन्ना हो गोंयकारांचो सर्वायवलाचो विशय येता जाल्यार म्हाका दिसता ह्या सगळ्यांनी आमी एक जावपाची गरज आसा बट हें जें ऑपोजिशन आसा हेजेर सुद्दां ते जाता तितलो पॉलिटिकल फायदो कसो मेळटलो हेजेर तांचो प्रयत्न चालू आसा आयज हांव तुमकां मुद्दाम उल्लेख करपाक सोदता आयज जें ऑपोजिशन आसा तें आयज खंयच्या स्थितीन सपोर्ट करपाक सोदना गव्हर्मेंटाक कितें बाबा म्हादयीक लागून झगडचें म्हणून आयज जर आमी सगळे जाण एकठांय जाले 40 आमदार जाले जाल्यार म्हाका दिसता आमच्या CM-चे आनी हातबळ घट जातले परत जाय जाल्यार आमी एक आनी एक डॅलिगेशन घेवन वचोंक शकता जर हे सगळे ऑपोजिशन वांगडा आसल्या बट हे आयज ऑपोजिशन हेजेर फक्त पॉलिटिक्स करपाक सोदता लोकांक मिसगायड करपाक लागलेले आसा आयज ते फक्त एक डे ड्रिमींग चल्ला स्वप्न पळयता दोळे उक्ते धरून एक स्वप्न पळयता कित्याक केन्ना बाबा हो गव्हर्मेंट खंय तरी फेल जातलो आनी म्हादय रिवर डायवर्ट जातली हांकां मनानसून म्हादय नदीचें उदक गोंयान येयलेलें नाका तांकां जाय ही डायवर्ट जाल्लेली जाय डायवर्ट जाली काय तांकां खंय तरी आपलो पॉलिटिकल फायदो जातलो हे तांच्या मनान विचार आसा आनी ते स्वप्न ते घेवन रावलेले आसा आयज तांचे स्वप्न आसा पळय ते स्वप्नच उरतले कित्याक आमकां हांगा पूर्ण विश्वास आसा आमच्या सरकाराचेर आमच्या CM-चेर आमच्या सेंट्रल गव्हर्मेंटाचेर कित्याक आमकां गोंयकारांक हो न्याय मेळटलो आनी म्हादयीचें जें उदक आसा तें आमकां मेळटलें आयज हांव मुद्दाम उल्लेख करपाक सोदता कित्याक एका टायमार हांवूय त्या ऑपोजिशनान आसलेलो आनी जेन्ना हांव त्या ऑपोजिशनान आसलेलो हांव तुमकां सांगपाक सोदता जी नाटकां थंय चलतालीं जें नाटक ते करपाक आमकां लायताले जे उलोवपाक आमकां ते लायताले आनी असेंब्लीनूच न्हू गेल्या फावटी आमी पळयला हो विशय
असेंब्लीच्या इलेक्शनाच्या टायमार सुद्दां हे ऑपोजिशनान हो व्हडलो इश्यू केल्लो. हो इश्यू येदो व्हडलो केलो म्हादयचो आनी तेजेर तेंच्यांनी अशी पॉलिटिक्स केली. हो विशय घेवन ते असेंब्ली इलेक्शनाकूय गेले आनी तेन्ना आमकां सांगताले की हो इश्यू घेवन म्हादयचो इश्यू घेवन आमी जर गेले जाल्यार आमी इलेक्शनूय जिखोवंक शकता म्हणून. आयज तेंची जी विचार आसलेले तेंचे सोच आसलेले तेजे वयसून कळटा जे ऑपोजिशन आसा ते फक्त हे म्हादयचो विशय जो आसा ते मिसगायड करपाक सोदता लोकांक आनी लोकांनी तांकां त्या टायमाचेर तेंचो जागो दाखयलो. कित्याक तांकां जो ह्या गोवर्मेंटाचेर आनी सीएमाचेर डॉक्टर प्रमोद सावंताचेर जो विश्वास आसलो हो लोकांनी तेंचेर विश्वास दवरलो आनी दाखयलो. आयज जेन्ना आमी म्हादयीचेर विशयाचेर उलयता आनी स्पेशली ऑपोजिशन जें आमकां सांगता कितें बाबा आमी गोवर्मेंट हो सिरियस ना म्हणून, हांव तांकां विचारपाक सोदतां ऑपोजिशनाक आनी स्पेशली हे काँग्रेस पार्टीक. जेन्ना ह्या काँग्रेस पार्टीचो जो इन्चार्ज आसलेलो दिनेश गुंडूराव आयज सडनली ताका गोवासून काडून उडयलो. आयज ह्या काँग्रेस आमदारांनी सांगचें बाबा ताका कित्याक काँग्रेस दिनेश गुंडूराव इन्चार्ज जो आसलो तो काडलो. ताका काडूं ना, तो आपली साठली पोटली बांदून धांवलो. कित्याक धांवलो? कित्याक ताका कर्नाटकांत तेजी इलेक्शन्स आसा आनी हो म्हादयीचो इश्यूचेर ते थंय पॉलिटिक्स करता. ताका हांगा कांय फायदो नासलो म्हणून तो आपली साठली पाटली बांदून तो धांवलो. हे सगळ्या काँग्रेसीच्या आमदारांक सुद्दां खबर आसा. आयज जे काँग्रेसीचे आमदार हांगा हे हावजांत जे उलयता आयज तांकां विचारपाक सोदता बाबा आयज जी आयज तेंची परिस्थिती आसा आयज तेंच्यांनी तेजेर विचार करपाची गरज आसा. आनी फक्त तांकां हांव रिक्वेस्ट करपाक सोदतां कित्याक बाबा ह्या सरकाराक तेंच्यांनी तेको दिवपाची गरज आसा फक्त इतल्याक लागून कित्याक हो म्हादयचो जो इश्यू आसा तो सगळ्या गोंयकारांचो इश्यू आसा. आख्ख्या गोंयकाराचो फुडार फुडलें जनरेशन जें आसा आमचें तें सगळें आमचेर डिपेंड आसा. तेज्या लागून तुमकां जर सिरियसली तुमी आसा तुमी जर हे विशयाचेर सिरियस आसा जाल्यार म्हाका दिसता तुमी येवन आमच्या सीएमांक तेको दिवपाची गरज आसा आनी त्या प्रमाणे आमकां फुडलो जो आमचो स्टेप्स आसतले ते आमी घालूंक शकतले. आयज जेन्ना ऑपोजिशन उलयता आयज ऑपोजिशन हें उरलां तें सगळें आसा तें मॅक्सिमम सावथ गोवाचें. चडांत चड जो इफेक्ट जाता म्हादयीचो जाल्यार ते आमच्या नॉर्थ गोवाच्या आमदारांक आनी स्पेशली सत्तरीचे बिचोलीचे बार्देसाचे आमदारांक इफेक्ट जाता. आनी थंयसर चड सदांच सगळे आमदार जे आसा ते भारतीय जनता पार्टीन आसा. आयज सगळे जाण हे आमदार सत्तरीचे जावं बिचोलीचे जावं आमचे बार्देसाचे जावं हांकां चड पडलेले आसा म्हादयीचेर. बट विशय कोण उलयता कोण तेजेर उलयता हे सावथ गोवाचे आमदार जे ऑपोजिशनान आसा ते. आयज आमचे नॉर्थ गोवाचे आमदार तांकां पूर्ण ह्या सरकाराचेर स्पेशली आमच्या मुख्यमंत्र्याचेर डॉक्टर प्रमोद सावंताचेर आनी आमच्या सेंट्रल गोवर्मेंटाचेर पूर्ण विश्वास आसा की हे म्हादयी रिवराचें जें उदक आसा तें आमी डायवर्ट जावपाक दिवपा ना. हें आमच्या गोंयान येतलें तेज्या लागून जो प्रयत्न आयज गोवर्मेंट करता आनी तेज्या बरोबर आमचो एजी जो आयज प्रयत्न करता जे लिगल टर्म्सान जो जो हार्डवर्क करता एलॉंग विथ द गोवर्मेंट म्हाका दिसता तो तेजेर भरपूर अभ्यास करपाक लागलेलो आसा. आनी एजीक आमी खरोच वालोर दिवपाचो आसा कित्याक तो रात दीस तेजेर अभ्यास करून तेजेर कितें तरी सोल्युशन काडपाची ताजी प्रयत्न चालू आसा आनी म्हाका फूल विश्वास आसा तो हेजेर सोल्युशन हाडटलो म्हणून. आयज जेन्ना हे उलयता तेन्ना डी पी आराचेर उलयता. आयज हो डी पी आर आसा इट इज नॉट द फायनल वर्डिक. हो फायनल वर्डिक न्हू, आजुनूय आमचे कडेन खूब ऑप्शन्स आसा. आनी आयज तेजेर ऑप्शनाचेर आमचो सी एम ए जी तसोच गोवर्मेंट आमचो खूब प्रयत्न चालू आसा. खूब हार्डवर्कींग तेंचे चालू आसा आनी गरज पडली आसा जाल्यार ते कोर्टांनी वचोन तेजेर स्टेव हाडपाचो प्रयत्न चालू आसा. आयज हांव सीएमा कडेन मागपाक सोदतां एक रिक्वेस्ट करपाक सोदतां कित्याक तेंच्यांनी जाता तितले सेंट्रल गोवर्मेंटा कडेन फॉलोअप करचे आनी जाता तितले बेगीन म्हादयी वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी फॉर्म करपाचे प्रयत्न करपाची गरज आसा आनी हे बेगीनच्या बेगीन करून घेवपाचे. आयज आमी सगळ्या न्यूज पेपरान पळयता आयज जे ते न्यूज पेपरांनी बरयता फॅक्च्युअल कितें आसा ते म्हादयीचे रिवराचे बाबतीन खंयसून कितें आसा ते सांगता अशे खुबशे पेपरांनी बरयला. तसोच आयजूय एक पेपरान मुद्दम हांव उल्लेख करपाक सोदतां जो टायम्स ऑफ इंडियान आयज
एक आर्टिकल हाडलेलो आसा स्पीकर सर, एक बरी हाफ पेजीचो आर्टिकल्स हाडलेलो आसा, टायम फॉर गोवा टू सायंटिफीक एप्रोच फॉर अनयुटिलायजेशन ऑफ वॉटर, हेजे सारके डिटेलान, टोटल डिटेलान सगळी जी बाजू आसा पळय ती मांडलेली आसा. आनी जे आमचे एजीन सांगलेले आसा, जे आमचो CM सांगता, आमचो गव्हर्मेंट सांगता, तीच बाजू आयज सारकी क्लियर कट. म्हाका आसता हो जर आमच्या लोकांनी आनी स्पेशली ऑपोजिशनान जर हो पेपर वाचलो आयचो जो येयला तो हो आर्टिकल, जाल्यार म्हाका दिसता तांकांनी उलोवपाक कितें तोंड आसपा ना. हांव फक्त टायम्स ऑफ इंडियाचो म्हणना, बाकीच्यो पेपरांनी सगळ्यांनी हाडलेले आसा, बट हो एक मुद्दाम उल्लेख करपाक लागून हांवें ह्या पेपराचेर उल्लेख केल्लो आसा. तेज्या लागून हांव मागतां, रिक्वेस्ट करता तुमकां सगळ्यांक ऑपोजिशनाक, तुमी जर सिरियस आसा जाल्यार सद्या टायम येयलेलो आसा, तुमचो टायम येयलेलो आसा. 40 आमदार आमी एक जावन आमी CMाक सपोर्ट करुया, हे गव्हर्मेंटाक सपोर्ट करुया, तशेंच सेंट्रल गव्हर्मेंटांचो भारतीय जनता पार्टीचो गव्हर्मेंट आसा थंयसरूय तांकां रिक्वेस्ट करून आमचे म्हादयेचेर आमकां सोल्युशन काडपाक टायम आसा. नाजाल्यार आमचे गोंयकार भाव आनी भयणां आनी जे फुडले जनरेशन येतले पळय ते तुमकां केन्नाच माफ करपा ना, कित्याक तुमी हेजेर पॉलिटिक्स करनाका. तुमकां इतलोच रिक्वेस्ट आसा, हे म्हादयेचेर पॉलिटिक्स करनाका, हेजेर तुमी एडवांटेज घेवपाक ट्राय करनाका. तेज्या लागून फक्त हांव रिक्वेस्ट करता स्पीकर सर, सगळ्यांनी ह्या ऑपोजिशनान वांगडा येवन आमी आमच्या CMाचे हातपाय घट करपाची गरज आसा, हे गव्हर्मेंटाक सपोर्ट करपाक आसा. हो म्हादयेच्या विशयाक लागून लोकांक, गोंयकारांक सगळ्यांक विश्वास आसा ह्या गव्हर्मेंटाचेर, CMाचेरूय विश्वास आसा, कितें बाबा हेजेर आमी सोल्युशन काडटले. आनी हांव तुमकां ह्या हावजान सांगपाक सोदतां, आमकां विश्वास आसा सगळ्या आमदारांक आमच्या CMाचेर आनी आमच्या सेंट्रल गव्हर्मेंट लिडरशिपाचेर हेजेर सोल्युशन येतले, आनी आमकां कोणाकूच गोंयकारांक भिवपाची गरज ना. थँक्यू स्पीकर सर. तुम पळयतात गोवा न्यूजाक.